64व्या शिक्षक दिनाच्यो सगळ्या जाणांक खूप खूप शुभेच्छा. डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन हांच्या वाढदिवसाच्या निमित्तान आमी टीचर्स डे मनयता आनी त्या टीचर्स डेच्यो पुराय देशांतल्या सगळ्या शिक्षकांक हांव शुभेच्छा भेटयता. आयच्या ह्या टीचर्स अवॉर्ड ह्या सेरेमनीक आमच्या मुखार आमच्या व्यासपीठाचेर आसात आमचे सेक्रेटरी एड्युकेशन बाब प्रसाद लोलयेकर, डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन बाब झिंगडे, SCRT डायरेक्टर मेघना शिरगांवकर, समग्र शिक्षा बाब शंभू घाडी आणि ज्या शिक्षकांक आमी सगळ्या जाणांनी पुरस्कार भेटयले ते 10 शिक्षक व्यासपीठाचेर बसलेले आसात. उपस्थितां मदीं भुरगे आसात, टीचर्स आसात, मॅनेजमेंट्स आसात बऱ्याच हायस्कुलाचे आणि पत्रकार मित्र, बाकी म्हणजे मोगाळ गोंयकार भाव आनी भयणांनो, तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव सगळ्यात पयली सगळ्या टीचर्स अवॉर्ड जेंका जेंका मेळ्ळ्या तांकां गोंय सरकारच्या वतीन आनी गोंयच्या लोकांच्या वतीन तांकां शुभेच्छा भेटयता. नेटांत परत एकदा ताळयो वाजून तुमचें आयच्या कार्यक्रमाक LD सामंत मेमोरियल हायस्कूल हांच्यांनी सुंदर अशें स्वागत गीत हांगासर सादर केलें. तांचेय बी हांव तोखणाय करता, तांचेंय अभिनंदन करता. आयच्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आमी टीचर पुरस्काराचेर उलयतलोच, बट ताच्या पयलीं आमी आयज म्हजी लॅब बरी लॅब हो अवॉर्ड पयलेच फावटी दिलो. म्हज्या बजेटांत हांवें डिक्लेअर केलें की गोंयभरच्या हायस्कुलांतल्यो लॅब आमी व्हेरीफाय करतले आनी तांकां अवॉर्ड पुरस्कार दिवपाचें थारायलें. नॉर्थांतल्यो 2 आनी सावथांतल्यो 2. हाज्या पयलीं अशा पद्दतीचो पुरस्कार केन्नाच दिवंक नाशिल्लो आनी अवॉर्ड दिता आसतना आमी 2 lakhs आनी 3 lakhs अशे 2 अवॉर्ड दिल्या. हेच अवॉर्डाचे पयशे परत तांकां आपली लॅब ही आनिकूय बी इनोवेटीव पद्दतीत करपा खातीर उपयोगाक येतले आनी उरलेल्यो स्कुलां ज्यो आसा ह्या कॉम्पिटिशनान येवपाक आनिकूय आपल्यो लॅब ज्यो आसा बऱ्यो दवरतल्यो. हाज्या खातीर म्हजी लॅब बरी लॅब हाज्या खातीर जेंका जेंका पुरस्कार मेळ्ळो त्या सगळ्या स्कुलांचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता. तांचेय नेटान ताळयो वाजून अभिनंदन करता. टीचर्स डेच्या निमित्तान कलेक्शन्स म्हणजे आमी म्हणटा की याद करून आमी सगळे जाण एक भारताचो तिरंगो आपल्या हाजेर लावन घेता आनी आमी डोनेशन्स टिचर्सां खातीर दिता. आमचे 3 ADI दर वर्सा हे कलेक्शन फर्स्ट, सेकंड, थर्ड करता. त्या 3 ADI डिपार्टमेंटाचें हांव अभिनंदन करता. तुमी अभिनंदनाक पात्र आसात. हांव अवॉर्ड जेंकां मेळ्ळ्या त्या मुद्दामून तुमी सगळ्या जाणांनी बायोडेटा वाचता आसतना तांचे अवॉर्ड बायोडेटा तुमी आयकला आसतलो. बायोडेटा आयकल्या उपरांत खंयसरूच कोणाकूच दिसूंक ना आसतलें की कोणाचेर आमी फेवर केला म्हणून, आनी हो आमी केन्ना फेवर करिना. हांव मुद्दामून कळपाक जाय म्हणून सांगता हांव की बरेच जाण अजुनूय बी म्हणजे फाटलीं 6 वर्सां कंटिन्युअसली एज अ शिक्षण मंत्री आनी एज अ मुख्यमंत्री हांव केन्नाच हेका अवॉर्ड दी म्हणून हांव एकदांय सांगना. आनी हांव स्पश्ट सांगता, चुकून सुद्दां सांगना. कदाचित जेका कोणाक 2 नंबराचेर येयला पळय न्ही ताका आयज कळटलें की हेका कित्याक दिलो, हो 1 नंबराचेर कित्याक दिलो, की थोड्योश्यो ह्यो क्रायटेरिया आसतल्यो. पण कोणीच आपल्याक अवॉर्ड मेळूंक ना म्हणून खंयसरूच म्हणजे मात सुद्दां राग रुसवो धरचो न्ही. दॅट इज नॉट माय प्रोगेटीव, दॅट इज द प्रोगेटीव ऑफ दॅट कमिटी जी आमी कमिटी अपॉयंट केल्या. तेच तांचो क्रायटेरिया पळयता आनी क्रायटेरिया पळयल्या उपरांत तांकां अवॉर्ड सजेस्ट करता. तुमी जर पळयतले आसत जाल्यार आमचे 10 शिक्षक हे एका पेक्षा एक जेका म्हणटा आमी शैक्षणीक क्षेत्रांत जे काम करपाक जाय ते कितल्याशाच चड मोठ्या प्रमाणात तांच्यांनी केलां. आनी हे सगळें सांगता आसतना म्हणजे तांच्यांनी इनोव्हेशन्स आसतले, टॅक्नॉलॉजी आसतली, रिसर्च आसतलो, डेडिकेशन्स आसतले. हे सगळें आमी जेका म्हणटा की जीव ओतून करता म्हणटा पळय न्ही त्या पद्दतीत केल्लें आसा. ह्या सगळ्या शिक्षकांक समाजांतल्या वेगवेगळ्या सामाजीक संस्थांनी वेगवेगळे फावटी तांकां पुरस्कार दिल्या, त्यांच्या कामाची तोखणाय केल्या. नॉट एट द म्हणजे स्टेट लेवल बट इट इज एट द नॅशनल लेवल अँड एट इंटरनॅशनल लेवल सुद्दां. म्हणून नेटान परत त्यांच्या खातीर आनी एकदां ताळयो मेळ्ळ्या. कारण सगळ्या जाणांच्या बाबतीत म्हणजे त्यांचा बायोडेटा वाचल्या उपरांत तुमच्या लक्षात आयलां आसतलें की तेंचें कितलें डेडिकेटिवली काम, आनी हें काम इंडिव्हिज्युअली त्यांच्या खातीर नाशिल्लें. हें काम तांच्यांनी आपल्याक खंय तरी पुरस्कार मेळपाक जाय म्हणून करूंक नाशिल्लें. काम ते सातत्यात आपलो विद्यार्थी हो समोर दवरून करतालो, आपलो स्टुडंट हेज्या समोर म्हणजे म्हजो विद्यार्थी कसो घडचो, म्हजी शाळा कशी घडची, म्हाजे शाळेंत परिवर्तन कशें येवचें,
आनी म्हज्या भुरग्यांच्या मदीं परिवर्तन कितें कशें येवचें इतकेंच समोर दवरून तेंचें काम आसतलें. तेंचें काम केन्ना तरी म्हाका पुरस्कार मेळटालो म्हणून तें काम नासलें आनी ताका लागूनच म्हणजे खरोखरूच हांव जेन्ना तेंचो बायोडेटा पळयतालो एकट्याचो तेन्ना एका पेक्षा एक सुंदर अशें काम तांच्यांनी आपल्या प्रायमरी स्कुलांत हायस्कुलांत ओके हायर सेकंडरी आनी ज्या ज्या पोस्टाचेर ते आसात त्या पोस्टाक डेडिकेटिवली तेंच्यांनी काम केल्लें आसा. हांव तांकां खूब खूब शुभेच्छा दितां. आनीकूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे समाजात बदल घडोवपा खातीर तांचें योगदान हें खूब मोठें आसचें. तांच्या कडेन पळोवन बाकीच्या सगळ्या शिक्षकांनी अशाच पद्दतीचें काम म्हणजे पुरस्कार मेळटलो काय ना मेळटलो हाची अपेक्षा न दवरता आपल्याक पुरस्कार मेळटलो हाची अपेक्षा न दवरता तांच्यांनी काम करचें. कारण आमी जशें म्हटलां की आमकां नेशन बिल्डर तयार करपाक जाय. आमकां आमचे समोरचे भुरगे जे आसा हे नेशन बिल्डर जावपाक जाय. हे खरोखरूच ह्या देशाचे जर भावी नागरीक बरे जातले आसत जाल्यार अशा पद्दतीचे आमकां स्टुडंट्स तयार जावपाची गरज आसा. हांव ह्या सगळ्या गोश्टीचेर उलयता आसतना एक 2-4 गजाली जे शैक्षणीक क्षेत्रांत फाटल्या 6 वर्साच्या कार्यकाळात म्हणजे एज अ एड्युकेशन मिनिस्टर म्हणून कितें जालां ह्यो आयच्या दिसा दवरता आसतनाय म्हाका खूब खोस भोगता. CM स्कॉलरशीप पोर्टल हो पयलींच फावटी आमी लॉन्च केलो. म्हणजे बरेचशे फावटी बऱ्याचशा भुरग्यांक दिसता की घडये कदाचित आपल्या कडेन पयशे नासत जाल्यार आपूण शिक्षण घेवपाक फाटीं उरतलो काय कितें. म्हणजे हांव टील प्रोफेशनल एड्युकेशनचे पर्यंत सांगता. आमच्या सिंगल CM स्कॉलरशीप पोर्टलाचेर तुमी जर स्कॅन करीत आनी त्या CM स्कॉलरशीप पोर्टलाचेर जर वचत जाल्यार फ्रॉम द प्रायमरी एड्युकेशन टील द प्रोफेशनल एड्युकेशन पर्यंत स्कॉलरशिपी खातीर एप्लाय करपाक जाता. तांची जी एक्च्युअल फीस आसा आनी जो जेका इलिजिबल आसा SC आसतलो ST आसतलो OBC आसतलो किंवा EWS आसतलो इकॉनॉमिकल विकर सेक्शनांतलो भुरगो आसतलो किंवा जेचो पेरंट्स इंडस्ट्रीत कामाक वता आसतलो जाल्यार त्याय कॅटेगरींतलो भुरगो आसतलो ही इज इलिजिबल फॉर दॅट स्कॉलरशीप आनी सिंगल स्कॉलरशीप पोर्टलाच्या उपरांत तो एप्लाय करपाक शकता. आमी पळयल्या की लास्ट इयर ट्रायबलाची स्कॉलरशीप 15 दिसाच्या भितर तांच्या अकाउंटाचेर जमा जाल्ली. फाटली फावटी ट्रायल बेसिसचेर आमी यूज केलो आनी तांच्या अकाउंटाचेर जमा जाली. ती हांगासर आशिल्ल्या आनी गोंयभरच्या सगळ्या टिचर्सांक म्हजें म्हणणें आसा की तुमी CM स्कॉलरशीप पोर्टलाचेर चलात आनी भुरग्यां खातीर जी स्कॉलरशिप्स आसा जे इलिजिबल आसा तांकां एप्लाय करात आनी ती तेंच्या पर्यंत पावची हाच्या खातीर सरकाराचो प्रयत्न आसा. दुसरी गजाल म्हाका सांगता आसतना प्रावड फील जाता वीच इज द कोडिंग एंड रोबोटीक. सगळ्यात पयलीं देशांत कोडिंग आनी रोबोटीक एड्युकेशन हें गोंयांत इम्प्लिमेंट करपाक केलें आनी आज 6व्या वर्सांत आमी वयता आसतना म्हणजे एक्च्युअली तशें पळोवंक वचत जाल्यार 65,000 स्टुडंट जवळपास ह्या हातूंत इनवॉल्व आसा. 550 टिचर्स आनी 442 गव्हर्मेंट आनी गव्हर्मेंट एडेड स्कूल ही आमी वेल इक्विप्ड ICT लॅब विथ द 4,339 सिंगल बोर्ड कॉम्प्युटर विथ द 442 वायफाय रुटर्स आनी 2,444 रोबोटीक किट्स हे भुरग्यां मदीं दिवपाक शकले. हे कित्या खातीर आमी केलें कारण आमी पळयता की ट्रेडिशनल एड्युकेशनांतल्यान आमकां भायर सरपाक जाय आनी इन फ्युचर आमकां जर इनोवेटर्स जर तयार करतले आसत जाल्यार कोडिंग आनी रोबोटीक ही काळाची गरज आशिल्ली. आनी ताकाच लागून म्हाका सांगता आसतना प्रावड फील जाता की आमच्या डॉ. केशव बळीराम हेडगेवार कारापूर हायस्कुलांतले भुरगे हांच्यांनी म्हणजे इंटरनॅशनल लेवलाचेर रोबोटीक हातूंतल्यान प्रायज मेळ्ळें वीच इज अ प्रावड मोमेंट फॉर एज अ एड्युकेशन मिनिस्टर फॉर मी आनी त्या भुरग्यां खातीर आसा. हे आमचे फाटले 4-5 वर्सांचे जे आमी कोडिंग रोबोटीक इम्प्लिमेंट करपाक शकले ताकाच लागून हे सगळें जावपाक शकलें. म्हणून आज हे सगळें सांगता आसतना कोविन ह्या लॅबाचो यूज करून जवळपास 12,000 स्टुडंट्स जे आसा हे क्रिएटिविटी आनी इनोवेशनचें एड्युकेशन हे स्कूल लेवलाचेर घेवपाक लागलेले आसात. म्हणजे एट स्कूल लेवलाचेर इतक्या मोठ्या प्रमाणात आज आमी पळयताले की एक काळ म्हणजे टिचरां कडेन लॅपटॉपूच नाशिल्लो पण भुरग्यां कडेन लॅपटॉप आसतालो. पण कालांतरांत आमी पॉलिसी बदलली. कित्याक बदलली कारण ते लॅब आसप गरजेचें आसा. कारण जो पर्यंत टीचर भुरग्यांक खूब मोठ्या प्रमाणात त्या लॅपटॉपाचो आनी कॉम्प्युटराचो यूज कसो करप हो जो पर्यंत शिकयना जाल्यार त्या लॅपटॉप भुरग्या कडेन आसून ताचो कांयच उपयोग नाशिल्लो. म्हणून पॉलिसी चेंज करता आसतना आज सगळ्या स्कुलांनी बरो वेल इक्विप्ड ICT आनी कॉम्प्युटर लॅब जो आसा आनी तातूंतल्यान टिचर्सूय ट्रेन जाले आनी भुरगे खूब इनोवेटीव काम जे आसा हे करता आसतना आमकां दिसता. आनी हे सगळें सांगता आसतना बेब्रास इंडिया चॅलेंज 2024 हातूंतल्यान
म्हणजे जवळपास 22 स्टुडंट हे आमच्या ऑल इंडिया लेवलाचेर टॉप रँकिंगान आसा हेंय सांगता आसतना म्हाका खूब प्राऊड फील जाता. आणि पुराय एड्युकेशन डिपार्टमेंट आम्ही मॉनिटर करता आसतना विद्या समीक्षा केंद्र फ्रॉम द हेड ऑफिस आमचे पर्वरी हातूंतल्यान आमी मॉनिटर करता फ्रॉम द प्रायमरी टू द हायर सेकंडरी एड्युकेशन पर्यंत तांचे रुटीन टीचर्स स्टुडंट्स आनी तांचो करिक्युलम हो डे टू डे बेसिसाचेर आमी विद्या समीक्षा केंद्रांतल्यान मॉनिटर करपाक शकले. आणि ताकाच लागून म्हणजे ऑलमोस्ट ऑल द स्टुडंट्स म्हणजे जवळपास अक्रॉस द गोवा जितके टिचर्स आसात जितके स्टुडंट्स आसात ह्या सगळ्या जाणांक टायम टू टायम आमी मॉनिटर करून गायड करपाचो आमचो जो हावीस आशिल्लो तो पुराय जालो. आणि ताकाच लागून टायम टू टायम आमी ह्या सगळ्या टिचर्सां खातीर वेवस्थीत गायड करपाक शकले. आमी पळयता की भुरग्यांक शिकयता आसतना की पंच ज्ञानेंद्रिय मॉडेल हो शिकोवप गरजेचें आसा. भुरग्यांक फक्त पुस्तकी ज्ञान दिवन जावचें ना. एखादो जर भुरगो पुस्तकी ज्ञान दिलो आसत जाल्यारूच तो फुडें डेव्हलप जातलो असं ना. ताजे पंच ज्ञानेंद्रिय सांगता आसतना आमी पळयता की पृथ्वी आप तेज वायू आणि आकाश ही जशी पंच महाभूत आसा त्याच पद्दतीत आमी जेका म्हणटा की टेस्ट हियरिंग म्हणजे आयकोंक येवप टेस्ट करप सेन्स करप फील करप ह्यो सगळ्यो गजाली त्याच भुरग्याक त्यो शिकयल्यो जाल्यारूच त्या पंच महाभूतांतल्यान जी पृथ्वी जाली आणि तातूंतल्यान जे फिलींग येवन शिकप म्हणजे प्रॅक्टिकल एक्च्युअली शिकप हे गरजेचें आशिल्लें. तें एड्युकेशन आज आमी आमच्या सगळ्या भुरग्यांक दिवपाक लागलेले आसा. स्कुलाच्या इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर भर दिता आसतना काही प्रायमरी स्कुलाच्या बाबतीत आमी थोडेशे जरी कमी आसले जाल्यार अंदूच्या वर्साच्या कार्यकाळात तें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी पुराय करपाक शकतले. प्रत्येक हायस्कुलांतल्या टॉयलेटी पासून त्या लॅबा पर्यंत म्हणजे इन द गव्हर्मेंट आनी इवन दो इन द एडेड हे कंप्लिटली तांकां बऱ्यांतले बरें दिवप हाच्या खातीर सरकाराचो सातत्यात प्रयत्न आसा. ऑलमोस्ट म्हणजे 90% स्कुलांनी हे आमी दिवपाक शकले. टायम टू टायम आमचे एडीआयज आनी बाकीचे आमचे शिक्षण अधिकारी थंय वचून ते मॉनिटर करता आणि त्या खातीर तितक्या बऱ्या पद्दतीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर कंपॅरिजन विथ द अदर स्टेट्स आमच्या स्कुलांनी आसा. म्हाका खबर आसा की आमी फाटले फावटी सिंगल टिचर शाळा हेका एडिशनल टीचर दिवपाचो हो ह्या वर्साच्या भितर एकूय शाळा जी आसा ही सिंगल टीचर शाळा उरची ना. सगळ्या स्कुलांनी ही एडिशनल टीचर दिवपाचें काम हे दिवपाचें आमी ऑलरेडी डिसायड केलां. सायबर सेफ्टी सब्जेक्ट स्कुलांनी लावप कारण आमी जसं पळयता हांवें जशें म्हटलें की आमकां सायबर एड्युकेशन दिवप ही काळाची गरज आसा. कारण जसजशे चेंजीस जाता त्या पद्दतीत तांकां त्या पद्दतीचें एड्युकेशन दिवपा खातीर सायबर एड्युकेशन दिवपाचें आमी ऑलरेडी सुरवात केलां. वेगवेगळ्यो सायबर एड्युकेशन ट्रेनिंग टायम टू टायम आमच्या सगळ्या स्कुलांनी आमी दिवपाक लागलेले आसा. NEP 2020च्या बाबतीत आमी ऑलरेडी सेक्रेटरी एड्युकेशन प्रसाद लोलयेकर उलयता आसतना त्यांनी सांगलां की NEP 2020 इम्प्लिमेंट करता आसतना पुराय देशात आमी सगळ्यांत पेक्षा फुडें आसा आणि 100% आमी ते पुराय करतले हाजी म्हाका खात्री आसा. म्हाका विश्वास आसा म्हज्या टिचरांचेर आनी पुराय मॅनेजमेंटाचेर की खूब बऱ्या पद्दतीन NEP इम्प्लिमेंट करता आसतना आमी पुराय देशात एक नंबराचेर काम करपाक लागलेले आसा. आमी पळयता की काही बाबतीत आमी वेगवेगळ्या गजालींची अपेक्षा कारण गोंयांत जो मॉडेल ज्या पद्दतीत आसा म्हणजे गव्हर्मेंट एडेड आनी अनएडेड हायस्कूल्स ह्या 3 मॉडेलांतल्यान चलता. हांव पयलीं सहज बातमी पळयता आसतना हांवें मागीर डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन बाब झिंगडे हाका फोन केलो की जवळपास जितकी भुरगीं गव्हर्मेंट प्रायमरी शाळेंत शिकता ताच्या पेक्षा चड भुरगीं जी आसा ही आमच्या अनएडेड स्कुलांत शिकपाक लागलेली आसा. हांवें कित्याक काय म्हणून ताका विचारलें आनी एक्चुअली न्यूज खरी काय म्हटली तर हय म्हणपाक लागलो. इट इज ऑलमोस्ट मोर दॅन म्हणजे 1300 समथींग स्कूल्स 1300 समथींग अनएडेड स्कूल्स आर देयर. ओके 140 अनएडेड स्कूल बट आमची 700 स्कूल गव्हर्मेंट ताज्याय पेक्षा 140 स्कुलांनी भुरगीं चड आसा आनी लोक पेमेंट करून वचपाक लागलेले आसा. हांवें ताका मुद्दामून डिफरन्स कितें काय विचारलो. हांवें हें म्हाका सांगता आसतनाय बी खंयसरूच हांव म्हणजे मात सुद्दां म्हाका वायट दिसना किंवा हांव प्रेसा समोर उलयता आसतनाय बी हांवें हे इम्प्रुवायज करपा खातीर आमी कितें करपाक जाय हाजेर काम करचें पडटलें. किंवा पेरंट जर अनएडेड हातूर घालता आनी गव्हर्मेंट हातूर घालिना आसत जाल्यार ताचो विचार सरकारान करचो पडटलो. एक 2-3 गजाली सांगली. एक बऱ्याच जाणांचे मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन
हाजेर थोडेशे जाण प्रत्येकाचो ध्यास की आपल्याक इंग्लीश शिकचे भुरगे ताच्या खातीर ताका दिसता की प्रायमरी एड्युकेशन इंग्लिशींतल्यान घालचें म्हणून हे 140 स्कुलांनी. पण हांव मुद्दामून आयज पुराय गोंयच्या जनतेक कळपाक जाय म्हणून हांवें मुद्दामून ह्या व्यासपिठा वयल्यान हांव उलयतां. कारण एखाद्या अनएडेड हायस्कुलाच्याय पेक्षा बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर, बरे टिचर्स आनी बऱ्यांतल्यो बऱ्यो शाळा ह्यो आमच्यो आज गव्हर्मेंट आनी गव्हर्मेंट एडेडानूय आसा. हांव गव्हर्मेंट एडेडाचेंच म्हणना बट गव्हर्मेंटातूय आसा. आनी हे सगळें सांगता आसतना म्हणजे नो डावट आमच्यो मराठींत किंवा कोंकणींत प्रायमरी शाळा आसात जाल्यार ताच्या बरोबर एक इंग्लीश सब्जेक्ट शिकोवपी वो इंग्लीश टिचर सुद्दां ह्या मराठी आनी कोंकणी प्रायमरी शाळेंत आसा. आनी जी बेजीक म्हणजे मातृभाशेंतल्यान, कारण पुराय शिक्षण तज्ञांनी हे प्रूव केलां किंवा जेचो बेजीक मातृभाशेंतल्यान क्लियर जाता, मराठी आनी कोंकणींतल्यान जेची बेजीक क्लियर जाता तेजो कन्सेप्ट क्लियर आसता. आनी म्हणून हांव सगळ्या पेरंट्सांक परत एकदां रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी खूब मोठ्या प्रमाणात पळयता आसतना पॉझिटिव्ह दृश्टिकोन आमच्या गव्हर्मेंट शाळां कडेन पळोवचो, जातूंतल्यान आमचे टिचर्स हे वेल ट्रेन टीचर आसता. आनी आतांच जे प्रसादान सांगलें की टायम टू टायम तांकां ट्रेनिंग दिवन अपग्रेड करपाचें काम हें सातत्यात गव्हर्मेंट करता. हें हांवें कित्याक सांगलें, ज्यो 140 शाळा आसा त्यो आमचे कडेन एफिलेटेड आसा. बट एफिलेटेड जरी असल्यो आसत जाल्यार ताजो पुराय कंट्रोल गव्हर्मेंटा कडेन ना. पूण हांवें म्हटलें की ते सगळे क्वॉलिफायड टीचर आसा काय कितें, सगळ्या जाणांक सारको पगार मेळटा काय कितें. डायरेक्टरान ताचें उत्तर म्हाका दिलें की आमी म्हणलो पुराय कंट्रोल दवरूंक शकना, कारण ते एकदां सेम पगार तांकां दिवपाक शकना. मागीर ते क्वॉलिफायड टीचर घेतले तशें ना. नो डावट कदाचित इंग्लीश हाय शिकयता आसतले, बट ज्या पद्दतींतले एक्चुअली प्रायमरी एड्युकेशन तांकां दिवपाक जाय हाजी जी ट्रेनिंग जी लागता ती गव्हर्मेंट आनी गव्हर्मेंट एडेड टिचरांक ही कायम आनी कंपल्सरी आमी टायम टू टायम जी आसा दीत आसता. हाल्लीच आमी आमच्या टिचर्सांक स्पेशली म्हणजे सेकंडरीचे आसूनी किंवा हायर सेकंडरीचे आसूनी फाटल्याच दिसांनी आमी बेंगलोर हांगासर आमचे इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ द सायन्स हाचे कडेन ट्रेन करून हाडले, जेणे करून तांकां कशा पद्दतीचें एड्युकेशन शिकोवपाक जाय हाजी ट्रेनिंग आमी तांकां पुराय केल्या. म्हणून आमकां ओरिएंटेशन फॉर द हेड्स एंड मॅनेजमेंट हे कंटिन्युअसली आमी NEP 2020 खातीर घडोवन हाडटा. अर्ली चायल्डहूड केअर एंड एड्युकेशन्स हे आमी स्पेशली 1 डे सेशन तेजे सदोदीत घडोवन हाडटा. टीचर ट्रेनिंग फॉर मोर दॅन 3000 टिचर्स हाजे आमी ट्रेनिंग ऑलरेडी घडोवन हाडला. रिसोर्स मटेरियल्स जी गरज आसा ते आमी आमच्या सगळ्या गव्हर्मेंट आनी गव्हर्मेंट एडेड स्कुलां खातीर कायम दीत आसता. होलिस्टीक प्रोग्रेस भुरग्याचो कसो जावचो हो आमचो एकंदर ध्यास आसता. आमचो करिक्युलम हो फिक्स म्हणजे ऑनलायन पद्दतीत किंवा तो कंप्लिटली शिकयता काय ना हाजेर आमी कंटिन्युअसली मॉनिटर करता. आमी हे सगळें करता आसतना म्हणजे कॉम्प्युटर बेस्ड ट्रेनिंग आसतलें, इंटरडिसिप्लिनरी करिक्युलम आसतलो किंवा कॉम्प्युटर करिक्युलम अपडेटेड आसतलो, टेक्स्ट बुक रिमॅपिंग आसतलें आनी मॅथ्स आनी सायन्स हाजी कंपल्सरी ट्रेनिंग घेवप. कारण फाटल्या दिसांचो एक सर्वे जेन्ना पळयल्ले तेन्ना गोंयांतले काही आमचे भुरगे मॅथ्स आनी सायन्सांत जर फाटीं उरता आसत जाल्यार ताका फुडें हाडपा खातीर आमी कितें करपाक जाय हें कंटिन्युअसली डिपार्टमेंट हें सदोदीत आमी करीत आसा. टायम टू टायम नॅशनल सेमिनार्स आनी पब्लीक अवेरनेस हाजेर आमचें डिपार्टमेंट हें भर दीत आसता. आनी म्हणून म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा की सगळ्या जाणांनी अशा पद्दतीन भुरग्याचो ओवरऑल प्रोग्रेस जावपा खातीर आमी टिचरांनी ताजेर भर दिवपाची गरज आसा. निश्चितच रित्या आयच्या टिचर्स डेच्या निमित्तान आमी सगळे जाण खूप मोठ्या प्रमाणात सातत्यात म्हणजे टीचर जे आसा हे आपले कंटिन्युअसली लर्निंग आनी की आपल्याक अपडेट दवरपा खातीर न्यू डेव्हलपमेंट आपल्या फिल्डात कितें जाल्या हे शिकत आसता. पण तेंच्यांनी आनिकूय खूप मोठ्या प्रमाणात शिकपाची गरज आसा. टीचर हो सातत्यात शेवट पर्यंत शिकत रावप. इट इज नॉट ओन्ली दॅट टील द रिटायरमेंट. म्हाजें तर म्हणणें की रिटायर्ड जाल्या उपरांत सुद्धा तो टीचर उरता. कारण सदोदीत टिचराक पळयल्या उपरांत सगळे जाण सर कसो आसा, टीचर कशी आसा हे सातत्यात सदोदीत विचारता. म्हणून तेणे अपडेटेड रावप गरजेचें आसता. कारण अपेक्षा ही ताच्याच कडल्यान आसता. बऱ्याचशा भुरग्यांची अपेक्षा आपल्या पेरंटा पेक्षाय चड सुद्दां आपल्या टिचरा कडल्यान आसता. कारण ताका खबर आसा टीचर हो खूब हुशार आसा, आपल्या पेरंटा पेक्षाय हुशार आसा. म्हणून तर टिचरान ताका गायड करपाचो आसता. आतां प्रसादान उलयता आसतना जें सांगलें किंवा करियर गायडन्स
हे खूब बऱ्या पद्दतीन म्हणजे चडशा पेरंटाच्या सांगता म्हणजे वेल एड्युकेटेड पेरंट आहा तांच्या बद्दल म्हणना, बट गांवांत आनी ग्रामीण भागात असलेल्या पेरंट्सांक ताच्या पेक्षा टिचरा कडल्यान अपेक्षा चड आसता. म्हणून तर त्यांनी सुंदर एक्झाम्पल दिलें किंवा एखाद्याक घडयता आसतना ताजो उरलेलो पोर्शन काडून उडोवचो आनी ताका एखादी गणपतीची मुर्ती, हाजी मुर्ती, ताका एखादी दोतोर घडोवचो, इंजिनियर करचो, IAS करचो, IPS करचो, किंवा गोंयांत आशिल्ले वेरियस एड्युकेशन आज जे अवेलेबल आसा ताजें ताका मार्गदर्शन करप गरजेचें आसा. म्हणजे आमी पळयता NIT, IIT पासून म्हणजे बॅचलर ऑफ आयुर्वेदीक आयुश सारकेले येदे व्हडले इन्स्टिट्यूट, आमच्या तेंकोन आशिल्ले नॅशनल वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट, हाजी इन्फॉर्मेशन जर कोण दिवपाक शकता आसत जाल्यार तो फक्त आनी फक्त टीचर दिवपाक शकता. गोंया सारकेल्या बारीक राज्यांत आज सगळ्या पद्दतीचें एड्युकेशन आज गोंयांत अवेलेबल आसा. म्हणून टिचरां मदीं काही गुण हे सामके इफेक्टीव कम्युनिकेशन जो पर्यंत कंटिन्यू म्हणजे बरें इफेक्टीव कम्युनिकेशन एखादो टीचर खूब बरें करूं शकता. जर कोणाचें बरें नासत जाल्यार तेणी तें आनिकूय इम्प्रूव करपाक जाय, इम्प्रूव करपाची गरज आसा. त्याच माध्यमांतल्यान तो भुरग्यां कडेन एखादो बरो उलयतलो. म्हाका एक फाटले 2-3 फावटी हांव खेदूय व्यक्त करता एक 2-3 टिचरांनी 2-3 जाणांक भुरग्यांक मारले म्हणून तेंचेर कंप्लेन करची पडटा. आयच्या घडीक भुरग्यांक मारचें पडटा कित्याक हें म्हाका कळना. पयलींचे हांव समजतालो, आमी स्टुडंट आसतना एखादी पट्टी हातार घेवची पडटाली ते दीस वेगळे आशिल्ले. बट आज भुरग्यां वांगडा कम्युनिकेशनच्या माध्यमांतल्यान जर इफेक्टीव कम्युनिकेशन आसत जाल्यार हें करपाची गरज ना. आज म्हणजे वेगवेगळे टूल्स आसात, तातूंतल्यानय भुरग्यांक खूब बरें शिकोवपाची ही गरज आसा. आमी हें सगळें सांगता आसतना टिचर हो तांचो रोल मॉडल आसचो. आपल्या टिचरा कडेन पळयता आसतना म्हणजे सातत्यात एक रोल मॉडल म्हणून भुरगीं सगळीं पळयता. म्हणजे हांव आत्तां पळयतालो की सर आमचो हेडमास्टर सर वयर येयल्या उपरांत सगळ्यांत चड ताळयो ताका पडल्यो, कारण सगळ्या भुरग्यांनी नेटान ताळयो वाजयल्यो, कारण तांच्या खातीर आपलो सर हो खूब रोल मॉडल आसता आपल्या खातीर. आनी हेंच सगळ्यांनी जर दवरलें आसत जाल्यार खूब मोठो बदल हो दिसपाक शकता. म्हाका दिसता की आमी जर पळयता आसत जाल्यार व्हॅल्यू, डिसिप्लीन, हॉनेस्टी, इंटिग्रिटी हे गुण टिचरांनी भुरग्यां मदीं हाडपाचो प्रयत्न हो सातत्यात करचो. आनी ह्या हेजेर सगळें सांगता आसतना आमी एक वेगळ्या पद्दतीचें क्रिएटीव आनी पॉझिटीव लर्निंग एनवायरमेंट आपल्या स्कुलांनी तयार करचो, हाच्या खातीर सातत्यात प्रयत्न आसचो. वेगवेगळ्यो नवीन न्यू एड्युकेशन पॉलिसीच्या प्रमाणे स्किलिंग हो कन्सेप्ट खूब मोठ्या प्रमाणांत आज आमकां स्कुलांनी दिसपाक लागलेलो आसा. तुमी जर पळयशात जाल्यार आमी पळयता की 8वी, 9वी आनी 10वी फ्युचरिस्टीक व्ह्यून कितें करतलो आसत जाल्यार ताचो एक्सपिरिमेंटल भाग आमी आतां आमच्या SCRTच्या मार्फत आमच्या सगळ्या स्कुलांनी कोण तरी ब्युटिशियन आसतलो, कोण तरी मेकॅनीक आसतलो, कोण तरी म्हणजे सोलार लॅम्प कसो पेटपाक शकता, ओके, ते एक्सपिरिमेंट करून आज आमकां दाखयता. अजून म्हाका खूब बरें दिसता फाटले फावटी आमचो बाळ्ळी हायस्कुलांतलो एक भुरगो जपान वचून येता. म्हणजे इट इज एन इनोवेटीव प्रोजेक्ट ऑफ डस्टबीन. ह्या डस्टबीन इनोवेशन्स जो प्रोजेक्ट ऑल इंडियाचेर सिलेक्ट जाता आनी ऑल इंडियाचेर सिलेक्ट जाल्या उपरांत त्या बाळ्ळींतल्या गव्हर्मेंट हायस्कुलांतल्या भुरग्यांक जपान वचपाची ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. हाजी क्रेडिटूय परत टिचराकूच वता आनी डेफिनेटली टिचर्स डिजर्व फॉर इट. म्हणून म्हाका दिसता अशी कितली तरी एग्जाम्पल्स आसतली की जे टिचर्स आपल्या भुरग्यांक अशा पद्दतीन की सातत्यात नाविन्यपूर्ण करून दाखोवपा खातीर सदोदीत काम करीत आसता. म्हणून आमी इनोवेशन हे एडॉप्ट करप ही काळाची गरज आसा. म्हाका खबर आसा की आमी सगळे जाण विकसीत भारत 2047 हे स्वप्न पळयता आसतना म्हणजे आमी विजन तयार करता की विकसीत गोवा 2037 10 वर्सां इन एडवान्स बाकीच्या देशाच्या पेक्षा गोंय हे पयलीं विकसीत जावपाक जाय. कारण आमचे 100% लिटरसी, हायेस्ट GDP पर कॅपिटा इन्कम आनी इतक्या पद्दतीत फुडें वयता आसतना आमकां पॉसिबल आसा की विकसीत गोवा 2037 करपा खातीर. आनी हातूंतल्यान सगळ्यांत व्हडलो रोल जर कोणाचो आसतलो आसत जाल्यार तो सगळ्यांत व्हडलो रोल टिचरांचो आसतलो. आनी टिचर हे फुडली भावी पिढी घडयता आसतना, कारण आमी बरेचशे फावटी पळयता कारण आमचे सगळे स्टुडंट्स आतां पर्यंत एक सुद्दां स्टुडंट्स हो कोणूच लेफ्ट आवट उरपाक जायना की तेय बी परत एकदां सांगता की हांव म्हणजे नो डावट टॉप स्टुडंट वील गो समथींग फॉर द IIT करपाक कोण तरी वतलो, कोण तरी आज की IAS जावपाक वतलो. बट जो एखादो भुरगो जर 10th पास जावपाक शकना जर आसत बट त्या स्टुडंटाचें करियर हें घडपाक जाय. आनी त्या स्टुडंटाचें करियर घडोवपा खातीर त्या स्कुलांतल्या टिचरांनी प्रयत्न करप गरजेचो आसा.
कारण गोंयांत आज आमी इतक्या मोठ्या प्रमाणात वेगवेगळ्यो स्किल्स ह्यो डेव्हलप केल्या. तुम्ही जर सिंपल ITएत जर वचत जाल्यार आमच्या एका ITएत 17 डिफरंट टायप्स ऑफ स्किल्स ह्यो अवेलेबल आसात. म्हणून जो 10th जर पास जावंक शकना आसत जाल्यार ताजें करियर जावचें ना अशें समजूं नाकात. ताज्याय मदीं कितें तरी स्किल्स आसा, ताज्याय मदीं कितें तरी टॅलंट आसा, तो टॅलंट आमकां सोदप गरजेचें आसा आनी तेज्यानुसार ताजें करियर घडोवप ही काळाची गरज आसा. आनी ते जर आमी टिचर्स करपाक शकले आसत जाल्यार निश्चितच रित्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हाजें विजन विकसीत भारत विकसीत गोवा पुराय करपा खातीर टिचर हो सगळ्यांत व्हडलो रोल प्ले करतले इतकेंच सांगता. आनी परत एकदां CM वशिश्ठ गुरू पुरस्कार विजेत्या सगळ्या शिक्षकांचे हांव मना पासून खूब खूब अभिनंदन करता आनी बाकीच्या सगळ्या शिक्षकांक आयच्या शिक्षक दिनाच्यो हांव शुभेच्छा दिता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. Thank you, CM sir. Your words have truly enlightened us and will surely inspire teachers and students to strive towards excellence in education. परत एक फावटी देव बरें करूं CM